सगळ्यांक गोंयकारांक महाशिवरात्रेच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता। तशेंच आयज आमच्या साळजिणी गांवांत सप्तकोटेश्वर देवस्थान एक जागृत देवस्थान म्हणून सगळे गांवां मदीं एक श्रद्धा आसा। तशेंच आनी कणकादेवीची आसता थंय आनी हांगा महाशिवरात्रेच्या निमित्तान सकाळीं अभिषेक घालता सगळे गांवकरी मेळून। तशेंच मित्र परिवार आसा जे नातेवाईक आसा ते सगळे येवन सकाळीं एक 9 श्री सप्तकोटेश्वर देवाक अभिषेक घालता। तशेंच जे महिला भगिनी आसा ते आमची श्री कणकादेवी आसा थंय उटी भरता। आनी रातचो आमचो जो प्रोग्राम आसा तो नाटक जाता। तशें तेज्या पयलीं पावणी आसता आनी मुद्दाम आमी ह्या वर्साक एक लॉटरी कुपन्स घेतले, तेजो एक ड्रॉ जातलो आयज सांजचो। एक सुंदर आनी असो सृश्टीन असो नटलेलो असो गांव हो आमचो। आनी हितून भितर सप्तकोटेश्वर आनी काणकादेवीचें जागृत देवस्थान आनी चड गर्दी ना। जे लोक आसा सगळे दर्दी लोक आसात आनी मनभावे ज्या अभिषेक घालपाक मेळटा। बाकी खंय देवळांनी सगळी गर्दी आसता, मनांतल्यान असो अभिषेक घालूंक मेळना। सो आमी 2 वर्सां हांगा फाटलीं हांव येता, देवाक अभिषेक घालता, मागणी मागता आनी देवाचे आशिर्वाद सदांच आसता। आनी शिवाय त्या देवाच्या भावार्था बरोबर आमचे सगळे पयलींचे सगळे जाणटेले आसात, आमचे सगळे फ्रेंड्स आसा हांगा, तांकां मेळपाक मेळटा, गांवांक पांय लावपाक मेळटा। होय एक आमचो एक वार्षिक एक हें जाला। 2 वर्सां जालीं आमी येतात, इतलें खरेंच बरें दिसता। देवाचो आशिर्वाद सदांच आसा प्रत्येक गोश्टीक। आमचो दामबाब आसा सप्तकोटेश्वर आसा उलोवंक मारल्यार पावता, पूण एक समाधान जें आसा तें हांगा ह्या गांवां येवन मेळटा। म्हणून खरेंच आयज मंत्रमुग्ध असो वातावरण हांगा जाता। पयलीं मरे राक्षस आनी देवता तांकां ते यज्ञ करूंक मेळनासलें, म्हणटरी 7 ऋषी येवन ते राक्षस ते भंग करताले। म्हणून ते कितें केलें, ऋषींनी 7 ऋषी येवन खंय हांगा उदक हें तें थंड जाग्यार अशें येवन तेंच्यांनी हांगा यज्ञ मांडलें 7 ऋषींनी आनी तें तेंगे हांगा सफल जालें। आनी सफल जाल्ल्या बरें ते 7 ऋषी म्हणटरी सप्तकोटेश्वर म्हणून त्या लिंगाक सप्तकोटेश्वर हें देवस्थान म्हणून स्थापन केलें। आनी ते मागीर तेंगे हें जालें साध्य जालें म्हणटकीर 7 जाण म्हणटरी साध्य जालें म्हणटरी साळजिणी हें नांव पडलें। आनी त्या पासत हांगा वातावरण बी थंड आनी सगळें उदक पाणी हें सगळें सारकें आसता। आनी म्हणून आमगे सप्तकोटेश्वर कणकादेवी आनी बैशापुरीस आनी हे पळय आमगे हिंगा बारीक बारीक आनी देवस्थान आहा, हेका आमी पावसाचे 2 खेप वाडी घालता, शिगम्याचें बी हें जाता। अशें हे आमगे साळजिणी गांवां अशें खुबशे पयसच्यान कित्याक हे जागृत देवस्थान आहा म्हणून देवा पांये कडेन येता आनी तेंगे कामां बी साध्य जाता आनी आमकां बी सगळ्या आयुश्य आरोग्य बरें दिता। म्हणून आमकां हे गांव आनी देव आमकां सामको पावता। आमी कसा साळजिणी जो साळजिणी गांव म्हणलो सांगे मतदारसंघ आनीक नेत्रावळ पंचायत ह्या वाठारांतलो हो साळजिणी गांव आसा। शहरी भागा पासून जवळ जवळ 100 किलोमिटराच्या अंतराचेर आसा आनी हो गांव असो जाग्यार स्थित आसा ज्या जाग्यार तुमी जर चडपाक गेले वचपाक गेले जाल्यार तुमकां हांगा खडतर अशी वाट मेळटली। नयनरम्य अशें हांगा पर्यावरण जें आसा तें नयनरम्य पर्यावरण तुमकां पळोवपाक मेळटा। झाडां झुडपांतल्यान जे व्हाळ आसा त्या व्हाळांतल्यान किंवा रानांतलो भाग जो आसा थंडगार अशा भागांतल्यान तुमकां वयचें पडटलें। आनी गेले नंतर आयज महाशिवरात्रेच्या दिवसाक आयज महाशिवरात्रेचो उत्सव मोठ्या आनंदान थाटान माटान मनयता आसतना साळजिणचे लोक तुमकां दिसून येता। हांगा मोठ्या प्रमाणात जरी भावीक नासले तरी ह्या गांवचे लोक जे आसा ते मनोभावे देवाची पुजा अर्चना करपी देवा मानपी लोक आसा। कारण हांगा जी 2 देवळां आसा, देव सप्तकोटेश्वर आनी देवी कणकादेवी ही आराध्य दैवत जी आसा ती आराध्य दैवता बरोबर हांगा बारीक बारीक देवस्थानाचें बीन हांगा पंचायतान आसा। आनी अशा ह्या गांवच्या वाठारांक भितर आयज देव देवता जे आसा ते हाकेक पावणारे अशी कणकादेवी आसतली किंवा सप्तकोटेश्वर देव जो आसा महादेवाचो अवतार आसा हो हांगा लोकांक पावता अशेंय लोकांचें मत आसा। तशेंच हांगा आयच्या ज्या महाशिवरात्रेच्या दिसाक भायले लोक जे आसा ते सुद्दां हांगा येवन अभिषेक हांगा देवा घालतना दिसून येता। तशेंच सुवासिनी ज्यो आसा गांवच्यो साळजिणच्यो सुवासिनी आसा त्यो हांगा जर पळयत जाल्यार देवीक हांगा व्होटी भरतना दिसून येता कणकादेवीक। आनीक आमी हांगा नोट जर केली जाल्यार नोटीस केली जाल्यार तुमकां कणकादेवीच्या प्रांगणा भितर किंवा भितरले वाठारांक भितर देविल्या गर्भकुडीक तुमकां थंय 12 लिंग दिसून येतात। हेजोच
अर्थ खंय तरी पोर्तुगीज कालान भितर हेजो इतिहास खंय तरी आसलेलो आनी आतां जाणकार जो आसा तेणी सांगलें आसा गांवकारांक हांगा की ह्या गांवांक भितर ऋषी मुनी आसले किंवा हांगा तपाव बसले किंवा हांगचे बाकीचे सगळो इतिहास जो आसा तो तेणी निहाळून सांगलेलो आसा म्हणटनी अशा ह्या गांवचें अस्तित्व जर आसत, गांवचे लोक जर आयज सर्वसुखी आसत किंवा गांवची भुरगीं जर आयज शहरी भागात जर काम करपाक वचत जाल्यार ह्या सप्तकोटेश्वर किंवा ह्या कणकादेवीच्या आशिर्वादान भायर सरतात आनीक आपलें यश गांठून येतात. अशा ह्या नयनरम्य अशा गांवांक भितर आयज सरकारान खंय तरी रस्त्याची तरतूद करपाची गरज आसा. हांगा येवपाक रस्तो एकदम बाद जाल्लो आसा, रस्त्याक डांबोर म्हणटा दिसून येना, सगळे खडी दिसून येता. तेन्ना अशा ह्या गांवांक भितर जे पोर्तुगीज कालान भितर रावताले किंवा जे पर्यावरण सांबाळून दवरले, आयज जरी वन खाती जरी फॉरेस्ट जरी म्हणटा की हे गांव जे आसा ते वन खात्यांक भितर आसा, पूण वन खात्याक एक विचार करपाक जाय, ह्या गांवांनी ह्या गांवच्या लोकांनी ह्या गांवच्या जाणकारांनी हे खंय तरी रान सांबाळून दवरलें म्हणून खंय तरी वन खाती म्हणपाक तांकां अधिकार मेळटा. पूण ह्या वन खात्यांतल्यान येता आसतना जो रस्तो आसा तो रस्तो खंय तरी जाता तितले बेगीन सरकारान करपाक जाय. डॉक्टर प्रमोद सावंतान हांगा मुद्दम भेट दिवपाक जाय किंवा तेंची कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा तांकां सांगून ह्या रस्त्याची जी आसा ती रस्त्याची लोकांची मागणी आसा, कितले वर्सांची मागणी आसा ती पूर्ण करपाची गरज आसा. आमी आयज परत एकदां इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां मुद्दम हो साळजिणो गांव ह्या महाशिवरात्रेच्या निमित्तान दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. नक्कीच ह्या गांवाक भेट दियात, नक्कीच सप्तकोटेश्वर आसतलो, कणकादेवी आसतलें हे दर्शन घेवया. हाकेक पावणारी आनी लोकांली मनोकामना पूर्ण करणारी अशी हे देव देवता आसात. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.